बार्देसांतल्या कारोणा गांवांत कार्मी भाटांत एक व्हडलें घर आसा. तें घर गांवांतलें फामाद रोजी मांयचें घर म्हूण गांवांतले येतलो वतलो मनीस वळखतात. घर खूब व्हडलें. घरा भोंवतणी व्हडलें दुर्ग आसा. दुर्गा भितर व्हडलें पोरसूय आसा. पोरसूं कसलें? गांवांत ताका रोजी मांयचें जार्दीन म्हणूनच पाचारतात. ह्या रोजिल्ल्या जार्दिनांत आतां घडये नासत, पूण एका तेंपार अख्खें जार्दीन फुलां फळांनी रसरसतालें. फुलां फळांक लागून रोजी मांयच्या जार्दिनांत तरेतरेचीं सुकणीं रात दीस येवन वयतालीं आनी फुलार देठार बसून मों चिवून रोस पितालीं. पेरी कोकायतालीं, पोपायो दवरनाशिल्लीं. आंब्या दिसांनी आंब्याक कोकरां काडून उडयतालीं. चानयो, सारोळ्यो, चुट्ट्यो, कोटाकीर, कोराकीर, कोगळाय सगळीं कोणूच फाल्त नासलीं. त्या भायर घरांत खोटलो भर माजरां आनी दोग सुणीं. सुणीं म्हूण रोजी मांयचें व्हडलें घर राखतालीं आनी फाटल्यान घराचो कुमांव आसलो थंय व्हडलें व्हडलें लोयतांव. एका तेंपार मसरांय आसलीं, पूण जशें जशें घर पोरणें जायत गेलें तशीं पोरण्या घराक घरांतलीं मनशांय बी येना त्या कारणाक लागून सोडून गेलीं. रोजी मांयगेर 3 पूत, पूण दोग पूत देवाक जाय पडले. तिसरो पूत पिटर एकलोच उरलो. तो आनी ताजी घरकान्न बायल भुरगीं आपल्या गोंयांतलें घरदार सोडून दुडवां पासत आफ्रिकेक स्थायीक जाल्लीं. थंय काजार जावन तो संवसार करतालो. काजरा पयलीं थोडो तेंप गांवघरा येवन गेल्लो, तितलोच. आपणाले मांयक बरे भशेन राव इतलेंच सांगून तो आफ्रिकेक गेल्लो. आयज हे गजालीक 5-6 वर्सां सोंपून 7वें वर्स लागिल्लें. रोजी मांय येदें व्हडलें घर एकटी सांबाळटाली. घरा भोंवतणचें एक बेस आनी गांवांत व्हडलीं 2 खाजनां शेतां मेळून रोजी मांयक भरपूर येणावळ येताली. खावपाक भरपूर, पूण खावपाक मनशांच नासलीं. मागीर रोजी मांय मुणकऱ्यांक शेतां तुमी रोयात आनी खायात म्हणून सांगताली. घरा भोंवतणी जार्दिनांत फळां फुलां विकपाचो थोडो पान दुडू रोजी मांयक गावतालो. जार्दिनांतलीं शेवतीं, आबोलीं आनी हेर फुलां गांवांतलीं हिंदू वावराडी झेलेक गुंतून पणजे बाजाराक व्हरून तांच्यो फांत्यो आनी वळेश्यो करून विकतालीं. रोजी मांयक कितेंय दिलें 4 पयशे जाल्यार ती मोन्यान घेताली. दारांत वेन्नी येताली. वेन्नी बरें ताजें नुस्तें रोजी मांयक सदांच हाडून दिताली. ताचे बदलाक रोजी मांय उकडो तांदूळ वो 2 नाल्ल बोणे तांकां दिताली. अशे तरेन वेटीवार म्हणजे बार्टर सिस्टम त्या तेंपार चलताली. रोजी मांयची जीण इल्ली इल्ली फुडें सरताली. आफ्रिकेंतलो पूत पिटर चिटी बरयतालो आनी मांयची खबर घेतालो. तेंपूच आतां तसलो आसलो. जाय जाल्यार 2 दिसांनी घरा गोंयांक पावपाचे ते दीस नासले. आफ्रिकेंतल्यान बोट मुंबय पावपाक उणोच म्हणल्यार 1.5 म्हयनो लागतालो. मागीर मुंबयच्यान दुसरे बोटीन गोंयांक येवपाक आनी एक रात लागताली. पूण त्या लांब भोंवणीची तेन्नाच्या लोकांक संवय जाल्ली. इतले पयस रोजी मांय आनी तितले पयस रोजी मांयचो पूत पिटर आनी ताजी बायल फ्लोरा आनी तांकां जाल्लीं 2 भुरगीं. पुताचे बायलेक म्हळ्यार आपणाले सुनेक फ्लोराक आनी 2 नातरांक दोळ्याभर पळोवपाक रोजी मांय सामकी आशेताली. आमी गोंयांत येतात आनी एक तरी चीट पिटरान बरयलेली आपणाक येवची अशें बावड्या रोजी मांयक सदांच दिसतालें. कार्तेराची ते वाट पळयताली आनी कारोण्या गांवांत सकाळीं 12 पावतलो कार्तेर. रोजमारी पेयदादेर ह्या नांवाची चीट कार्तेर आपणाक दितलो म्हणून तें बावडें आशेन कार्तेरा कडेन पळयतालें. पूण पुताची चीट वाट पळोवन रोजी मांय खूब थकताली. सांजेर सुकलेल्या खोलयांचो साक बांदता बांदता एक दीस अजाप केलें. रोजी मांय केशी आसा? शेजारालो जुवांव 10-12 वर्सांचो आसूय रोजी मांयक खूब रेस्पेदार करतालो. तो आयज कितें घेवन येयला काय म्हणून पळोवपाक रोजी मांयन जुवांव कितें हाडलां रे म्हाका? हाडल्यार रोजी मांयक म्हाका जार्दिनांतलीं पेरां चिकू बी दितलें मगे? जुवांवान विचारलें. चिकू पेरांच कितें तुका जाय तें व्हर. गांवांतलें सगळें तुजें. तुजे बाराबारचे भुरगे माकड कशे दिसभर झाडां पेडां हांगा हेडटात आनी सगळें खातात. हांवें तुमकां केन्ना विचारलां? तुमकां केन्नाच विचारना. तुमकां हें धांवण आयल्यात? खायात. तुमी खावचें ना जाल्यार कोण तें माकड खातले? बरें तें आसूं. कितें हाडलां म्हाका सांग बेगीन आतां. रोजी मांयन बेगीन जुवांक विचारलें. हें पळय ही चीट. तुका चीट हाडल्या. आयज आमच्या वाड्यार एकूच चीट खातीर तो कार्तेर येवना ती दिवपाक. कार्तेरान सांगलें पुतागे चीट व्हर आनी रोजी मांयक खोशी कर. पुतागे चिटीक रोजी मांय साप आशेलां हें खरें कार्तेराकी खबर आसलें आनी सगळ्यांक खबर आसलें. पुतान आपणाल्या हातान बरयलेली चीट ती पळोवपाक आनी वाचूंक ती सामकी आसुसलेली. पूण चीट वाचपाक कोणाक येताली? दोळे आसून कुड्डें हांव. रोजी मांयन स्वताक म्हटलें. रोजी मांय त्या पासो तूं कांय भियेनाका. हांव चीट तुका वाचून दाखयतां. बरें जावं म्हज्या पुता. रोजी मांय हांव तुजो पूत जावचो ना, नातू जातलो. जावं नातू आनी पूत एकूच. यो नातू मरे तूं यो आनी तुजी शामाय मरे हांव आतां वाचून दाखय पळया म्हज्या पिटरान कितें बरयलां तें. सगळी आख्खी चीट वाचपाची काय चिटीन कितें कितें बरयलां तितलें इल्लेंशें सांगपाचें? मातशें वाच आनी मागीर चड गरजेचें पळय सांगलां तें म्हाका सांग. बरें आसा.
जुवान उबो रावन थंय चीट उक्ती केली तेन्ना रोजी मांयक तें बरें लागलें ना. ताणें जुवांक घरा कडेन या म्हळें आनी दोगांय घरा कडेन बलकावंत येवन बसलीं. जुवान चीट उक्ती करून वाचूंक सुरू केली. चीट रोजी मांयचे भाशेन कोंकणी नासली. मोगाळ मांय, मागता तुका बरी भलायकी आनी सावूत देवा लागीं. आनी हीं उतरां दिनवासाची वाचून जुवांव बराबर रोजी मांयक तिच्या आफ्रिकेंत रावतल्या पुतान कितें पळय बरयलां तितलेंय सांगलें. तातूंत आपूण आपली बायल आपल्या भुरग्यांक घेवन 2 म्हयने रावपाक गांव घरा येता ही चिटींतलीं उतरां रोजी मांयच्या कानार आपटना फुडें रोजी मांय बसलेली त्या बलकावाच्या सोंप्या वयल्यान खोरणांतलो चोणो कसो फुट्ट करून खोशयेन उसळ्ळी आनी वयर मळबाक पळोवन म्हणपाक लागली, सुर्गीच्या बापा तुजें बेसांव पडो. तुवें म्हजें रडटा तें काळीज वळखलें. म्हजो पूत बायल भुरग्यांक घेवन गोंयां येता. पुरो केन्ना पावता गाय? खंय पावता? केन्ना? रोजी मायन आबूज जावन जॉनाक एक सारकें परत परत विचारलें. फुडल्या म्हयन्याक भायर सरता खंय? बोट बोंबाय पावपाक 1 म्हयनो वयर लागतलो. जो सायबीण मायन तुजेर बेसांव घालूं. आयज तुवें म्हाका बरी खबर दिल्या. म्हजो पिटर गोंयांत येता. चीट वाचून ती घडी करून जुवान रोजी मांयच्या हातांत दिली आनी जुवांव रोजी मांयचो निरोप घेवन आपणाल्या घरा कडेन गेलो. रोजी मांयची खोशी उलोवन दाखयलो जाल्यार घरांत दुसरो कोण नासलो. आसली ती फक्त सुणी माजरां आनी भायर बागेंत फुलां आनी मोनी झाडां. खरें म्हळ्यार आयज रोजी मांय फुल्लेली जार्दीन कशें जाल्लें. रोजी मांयन घरांत भितर सरून आमोरी केली. रोजार जाणटकूच ती बेगीनूच कितेंय पोटान घालून कामार पडपाचें चिंतून फुडल्या वावराक लागली. तिका बरोच वेळ दोळो लागलो ना. पूत येता येता व्हडलें घरा इतलीं वर्सां फकत 1-2 कुडी सोडल्यार हीं सगळीं सालां कुडी बंद आसल्यो. त्यो धुल्लान आनी कोयरान सामक्यो भरल्या. फायल्या सान साफसफाई करूंक जाय, नितळ करूंक जाय. जार्दीन शिंपून ताजें टवटवीत करपाक जाय. घरांतलो व्हडलो आल्तार धुवन पुसून चकचकीत करपाक जाय. सायबीण मांयची इमाज आनी फाटलो खुरीस पुसपाक जाय. खूब कामां आसात. एकल्या कडेन जावची ना तीं. हीं कामां फायच्यान कामेऱ्या आनी मानायांक सांगूनच करपाचीं. तांकां दिसवड्याचेर आपोवचें अशें रोजी मांयन चिंतलें आनी ताका दोळो लागलो. खूब दीस अशेंच जालें. पिटर येता ही खबर गांवभर पावली. पुताक बरें नुस्तें, बरें खाण जेवण, बरीं चोरिसां, बरें मांस, सोलपातेल कितेंच फाल्त जावंक फावना. पयलींच गोंयांत आपणाच्या मूळ घरा येवपी नातरांक कितें दिवचें कितें नाका होच हिशोब करीत रोजी मांय रात दीस सारताली. रोजी मांयक रेकात पावलो. आफ्रिकेंतल्यान बोट बोंबय पावल्या आनी बोंबय सावन गोंयां पणजे येवपाचे बोटीर पिटर आनी ताजी फामील आसा हें कळ्ळें. रोजी मांयक पूत येता हेच कल्पनेन आंगांत मुठभर बळ चडलेलें. एक दाणगी जुवानपणांतली ताकद रोजी मांयच्या कुडींत संचारताली. रोजी मांय आतां सगळेंच गजाली पटापट करताली. पूत पुताची दोग भुरगीं म्हळ्यार तिची माये मोगाची नातरां हें सगळें तिका आपणाल्या दोळ्यांनी आतां पळोवंक मेळपाचें. बोट फाल्यां सकाळीं 10 वरांचेर पणजे धक्क्याक नावेगसांव लागीं तेंकतली. ही खबर आशिल्ली रोजी मांयक सांगाताक शेजारच्या फिलूक तिका चीट वाचून दिवची. जुवांव आनी वाड्यावयली आनीक 4-5 जाणांक खोर्जेच्यान बाफोरान कारोण्याच्यान पणजे हाडली. रोजी मांयचो पूत इतल्या वर्सांनी गोंयांत गांवघरा येता हें सगळें गांवांक कारोणांक कळलेलें. सकाळीं 9:30 पयल्या गाजोलिनान रोजकी आनी तिच्या वाड्यावयले शेजारी जुवांव आनी पणजे नाविकासां कडेन पावलीं. बोटीचो भोंव करून व्हडल्यान भोंगो वाजलो. दर्यांतल्यान बोट भितर मांडवी न्हंयच्या पात्रांत पावली आनी आतां तरी रोखडीच ती धक्क्याक लागतली. धक्क्यार मोठे राजू दोरयो आनी निशणी घेवन नाविकासांवाचे कर्मचारी बोट धक्क्याक बांदपाक तयार जाल्ले. आनी पळयता पळयता बोट धक्क्याक लागली आनी देगेर लोखणाच्या रेलिंगांनी घट धरून बोटींतल्यान देंवतल्याक व्हरूंक आयिल्ल्या सोयरेदारांची आपआपल्या मनशाकूच ती सगळी पळयताली. रोजी मांय आपल्या पुताक पिटराक पळयताली. नातरांक ती कशी वळखतली? बोटींतल्यान धक्क्याक लायलेली शिडी वयल्यान सावकाश लोक देंवताले. देंवता देंवता हात हालयताले. आमी पावलीं हाची खोशी ती दाखयताली. म्हजो पूत पिटर, पेद्रू हो पळय देंवलो, चलात चलात अशें म्हणत तरणेपणांतली बळ आशिल्ली रोजी मांय फुडें लुटीत गेली आनी आपणाल्या पुताक घे म्हणून मायेची खेम घातली. तिच्या दोळ्यांतल्यान बळबळून दुकां आयलीं. दुकां ती खुशयेचीं. पिटरान गर्देतूच आपल्या दोगांय भुरग्यांक तांची शामाय दाखयली. रोजी मांयन दोगूय नातरांक वेंग मारून तांचो उमाव घेतलो. उपरांत सुनेचो उमाव घेतलो. पिटराक गोंयांत गांवकाऱ्यांनी आपणाल्या रोजी मांयच्या सांगाताक दिल्लो येवकार मानवलो. ताणें पणजे शाराचेर नदर मारली. रस्त्यांतल्यान घोड्या गाडयो धांवताल्यो. वता थंय कानार गोरे पाकले सोल्दार पुर्तुगेज भास उलयताले. पालासेर फुडल्यान पुर्तुगेज बावटो वाऱ्यार उक्तालो. मांडवी न्हंयचें उदक थंड व्हांवतालें. सगळीं जाणां परत वचपाक खोर्जुयेच्या गाजोलिनान कारणां वचपाक बसलीं. सगळे जाण कोण ना कोण तरी तांणी तांचें सामान हातांत घेतलें आनी कारोणां पावलीं. पिटर आयलो. परत एकदां रोजी मांयचें येदें व्हडलें घर सोबून दिसलें. भुरगीं दोगांय रॉबर्ट आनी मिचल खोशी आसलीं. पूण तांकां शामाय कडेन कोंकणी भाशेंत डायलॉग करपाक जमलें ना. आनी रोजी मांयक इंग्लीश उलोवपाक कळनाशिल्ल्यान रोजी मांयक आपणाल्या नातरां कडेन मना सारकें भरपूर उलोवंक जमलें ना.
पूण शेजाऱ्यांक मात गर्वान ती सांगताली म्हजी नातरां इंग्लीश उलयतात. कोंकणी भास तांकां जमना. व्हडल्या मनशाली भुरगीं अशींच इंग्लिशूच उलयतात खंय. आनी मागीर रोजी माय हांसत शेजान्नीक म्हणटाली आमची कोंकणी भास ती फकत आमच्या सारक्या नेणारांनी आनी किर्यादांनी उलोवपाची. पिटर जावं ताजी घरकान्न ताजी भुरगीं सगळीं आपल्या भितर इंग्लीश उलयतात. पिटर कशी बशी कोंकणी कापून मारून कुडक्यांनी याद करून उलयतालो, पूण उलयतालो आनी वेव्हार चलतालो. आनी हांसत खेळत आनंदात पिटराची हॉलिडे सोंपली. 2 म्हयने केन्ना सोंपले कळ्ळेच ना. आनी एक रोजी मायेचो निरोप घेवचो दीस आयलो. रोजी माय नातरांचे खूब पोटभर मोग केलो. सुनेक लाळे गोळे लायले तांकां आफ्रिकेंत व्हरपाक. खारें नुस्तें, सुके बांगडे, सोलां, मिरयां, गोंयचे मसालो पॅक केलो आनी कामा पासून पयस वचपी आफ्रिकेक तयार जाली. पणजी मुंबयचे बोटीर रडून रडून रोजी मायन भुरग्यांक निरोप दित म्हटलें आनी एकदां तर तुमी म्हाका पळोवपाक गोंयांत येतली मूं? उरतली तें बरें नांव देवा लागीं मागतां. तुमचे शामायक आनी म्हज्या पुताक आफ्रिकेक तुजें घर करूं नाका. म्हजें कितें बरें वायट जाल्यार काशेवांक अशें म्हणून ती थांबली. तिचे दोळे ओले जाले. अशें म्हणत रोजी माय पुता पिटराक वेंग मारून खूब रडली. सगळ्यांचे तेन्ना दोळे दुखानी भरले. बोट बोंबय वचपाक धक्क्याची सुटली. रोजी मायन बोट पयस पावसर हात हालयले. बोट इल्ली इल्ली पयस पावली. रोजी मायक कोणूच सारकी दिसली ना. तशेंच 2 म्हयने पुताचे आनी नातरांच्या सांगातान घाल्ले. ती रोजी माय अकस्मात साप्प जीव सोडिल्ल्या वरी जाली. सगळी उमेद खंय बावली तें राती कडेन रोजी माय पुताची आनी नातरांची यादी काळजात बागून न्हिदपाक गेल्ली. रोजी माय कितले कोण जाणा ते राती कडेन बरी न्हीद लागली. सुस्त न्हिदली बावडी. रोजी माय खूब धादोसखाय न्हिदिल्ली. आपल्या आफ्रिकेंतल्या पुताच्या संवसाराची स्वप्नां पळयत रोजी माय स्वप्नांतल्यान जागी जाली ना. रोजी मायेन आपणाल्या व्हडल्या घरांत सुस्त न्हिदलें हें कारोण्याच्या वाड्यार बरोच वेळ कोणाकूच कळ्ळें ना. आनी त्या दिसा गांवांतले इगोर्जेत 3 ठक्यांच्यो घांटी वाजल्यो आनी कारोणा गांवांत समजलें रोजी माय सासणाची न्हिदल्या केन्नाच जागी ना जावपाक.